मडगांव गार्डना बद्दल म्हाका तर खूबच अभिमान आसा. हय, हांव तेन्ना आनी एंटरटेनमेंट खंय नाशिल्लो म्हणून म्हज्या बायले भुरग्यांक तिनी चलयां बी घेवन थंय वतालो. ह्यो यादी अजून म्हाका सामक्यो फ्रेश आसात. ती तांकां थोडे वेळ थंय घोड्याचेर बसप, तें वाटकूळ फिरता ताजेर बसप हें करून आनी तितलें करून मागीर आमी सांजचे वताले म्हणटो. कळ्ळें तुका. तेन्नाची ती थंय ग्रिनरी, तें उदक व्हांवता तें पळोवन बी सगळें. पूण त्याच गार्डनाची परिस्थिती आतां पळोवन होंकार येतात. कळ्ळें तुका. तितूंतल्यान गाडयेन वतना सुद्दां त्या सायडीच्यान ज्या बॉर्डरीचेर जे कोण बशिल्ले बिशिल्ले सगळे दिसतात पळय. थंय भितर कितें चलता तें आयकूं येता. पळयल्यार इतलें सामकें भयानक वातावरण आनी मडगांवान हाजी म्हाका लज दिसता पळोवपाक आनी सांगपाक सुद्दां. कळ्ळें तुका. इतलें वस्ट गार्डन हांवें खंयच पळोवना. कोणाचीच हांगा नदर ना काय म्हणून ताजेर. बाकी सगळे डिपार्टमेंट करतात तरी कितें. ताजेर आतां म्हजें लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार की म्हाका दिसता निदान फुडले पिळगेक तरी लागून जी पयलींची परिस्थिती जशें सामकें चकचकीत ग्रिनरी गार्डन आसता तें मडगांवांत तरी जावचें पडलें. जें कितें ताका जें नेसेसरी ताजें कितें मेंटेनन्स जाय तो करून सामको आशिल्लें तशें ती बरें ग्रीन जावचें ही एक म्हजी तरी इच्छा हे एजीचेर.